डिसेंबराच्या 3 तारखेक म्हणजे सेंट फ्रान्सिस झेवियरच्या फेस्ताक ह्या वर्सा एक्सपोजिशन असल्या कारणान लाखांनी भक्तगण येवपाची अपेक्षा आसा। फेस्ताच्या दरम्यान से कॅथेड्रलान एसएफएक्सच्या रेलिक्साची भेट घेवपाचो वेळ तोच आसतलो, सकाळी 7 ते सांजे 6 मेरेन। उपरांत मिसाची वेळ फादर पत्रेशियो हांच्यानी स्पष्ट केल्ली आसा। फेस्ताचे मिसा अशें आसतलें, 3:45 सकाळच्या पयले मिस 3:45 कित्याक त्या दिसा खूप लोकांचो रातचो आसता, मागीर सकाळी येतात ती, मागीर 5:00 6:00 त्या उपरांत 7:15 8:30 पोरबेचे मीस पळय हा व्हडले मीस ते 10:30 जातले आनी ते ह्या वर्सा इंग्लिशीन जातले। कित्याक लागून रोमांकसान एक कार्डिनल येतलो, आर्च बिशप कार्डिनल तागले म्हणून तो येतलो, तो इंग्लिशीन मीस म्हणटलो। त्या उपरांत 12:15 एक मीस आसा, 3:30 5:00 आनी 6:15 हे भाशेन ही मिसांची मांडावळ आसा।